आयज पवित्र सभा बागियोन पेद्रोची सोदरेची ताची खुर्चेची परब समारंभ तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलों आनी एमकोणाचे दारवंटे तिचेर जोईत वरचे नात। हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दितलों। तूं संवसारान बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलेलें जातलें आनी तूं संवसारान सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलेलें जातलें। वय जोरी पेद्रू ओसोकता आसलो तरी पूण शिसामदलो जेजून पेद्रूक विचून काडलो पवित्र सभेचो पयलो फुडारी जावपाक, पयलो पापसाहेब जावपाक। आयज ताचो उगडास करतना ताचे सुवातेर आयलेल्या पापसाहेबांचो आमी उगडास करुया आनी आतां पापसाहेब फ्रांसिसाचो उगडास करून ताचे पासत मागुया। आख्खी पवित्र सभा ताच्या हाताखाल आसा। आमी हे पवित्र सभेचे वांगडी जेन्ना आमी पापसाहेबाक मान दिता, पवित्र सभेक मान दिता, आमी जेजूक मान दिता, तिचे एकवटान आमी रावता। पापसाहेब फ्रांसिसा वरवीं जायतो लोक जो पयस गेल्लो इगुजेंतलो तो परतून पवित्र सभेन भितर सरला। म्हणटच आमी एकवटान जिवया, पापसाहेबा खातीर मागुया।